पवित्र आत्म्या म्हाका बळ दी कुरपा दी तुजी खबर परगडून आनीक सगळीं उतरां तुजीं उतरां कर आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हांवें मागणें करता तुका म्हाका बळ दी कुरपा दी तुजी खबर परगडूंक आमेन. पवित्र आत्म्या जो लोक व्हिडिओ आयकून दुसऱ्यांक धाडटा शेअर करता व्हायरल करता तांची सगळीं दुयेंसां बरीं कर तांकां कोवीड दुयेंसांतल्यान राखून सांबाळून दवर आनीक सगल्यो गरजो आनीक आडखळ्यो तांच्यो तूं तांकां मेकळ्यो करून फावो कर आमेन. सर्गीच्या बापा हांव तुका दिनवास दिता आर्गां दिता आनी तुजी वाखाणणी करता कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताक संवसारांत धाडून जेजूच्या कोश्टां मरणां आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं म्हजीं दुयेंसां पेस्त पिडा त्रास कोश्ट कोठेपण मन बावाडतीपण आनी गोरीबसाण पयस केली देखून सर्गीच्या बापा तुवें म्हाका आयज पासून राखून आनी सांबाळून दवरलो देखून हांव तुका भास दिता की हांव केदींच पातोक आदारचो ना आनीक हांव जेजूचे भाशेन पवित्र रावन जेजूचे जेजूच्या नांवान आनीक पवित्र आत्म्याच्या आदारान मरो पासून अजापां मिलाग्रो आनीक विजमिता करतलो आमेन. आयज तारीख जावन आसा 25 मार्चाची 2021. हांव सजमतो देवाचे भाशेन ज्या लोकांनी व्हिडिओ पळयलो ती पवित्र जाली म्हणून आनीक जेजूचो वावर नेटान फुडें व्हरतात म्हणून येवकार तुका आनीक तुजे फामिलीक यूट्यूब लायवाचेर. देव बरो दीस दिवं. जुवांव ओवेस वरतीन वळ 18 17 कित्याक संवसाराचेर कास्तीचें फॉर्मोण मारूंक न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावंचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. तर आतां देवान पुताक संवसारांत कित्याक धाडलो की संवसाराचें तारण जावंचे खातीर. आनीक देखून एक वळ बायबलां आहा जेजू म्हणटा हेका फारिजेवांक की हांव हे कायदे 10 मांदामेत पड देवान दिल्याय ते मोडपा येयलो ना पूण ते शांती पावोवपा येयला. म्हणल्यार संवसाराचें थारण जावंचे खातीर संवसार वायटांत बुडलेलो सगलो लोक संवसाराचे आशेक लबदलो. देवा वयलें मन काडून देवान हो संवसार आख्खो मनशाक उजार करपाक दिला. हें उजार करपाचें सोडून आशेक गेली कोणाचे कातीचे आशेक कुडीचे ना जाल्यार वस्तूंचे आशेक. तेंचे आतां तेंचे चलता. जरूय तर इतुलो आतां 21st century computer age म्हणटाय आमी इतुलो आमकोडे आमगेलें मन इतुलें उजवाडवलां आमकां गुगलाचेर मारल्यार मेळटा सगळें हें तें मेळटा पूण चोयाय तुमी कितें जालां तें चोयाय संवसार पाड जाला. हें सगळें सेम सेक्स मॅरेज म्हणटाय ती चेडू चेडू आनी चेड चेडो चेड चेडो काजार जाताय. पयलो आसलो तेज्या पाड जाला आतां. तर जेजू म्हणटा ह्या सगल्या मनशाक थारण दिवचे खातीर सगळे वायट मनशांक आशेक पडे लबदलेले आहाय त्या वायट मनशांक थारण दिवचे खातीर देवान पडे घडलेलो संवसार जे परी आदांव एवेक घडलोली रचलोली ते परी जियेनासतना हें सगळें आतां वायट संवसारांत येयलें. एक आदांवाक एक एव रचलोली पूण चुयाय थोडे कितू पाट काजार जाताय ते चुयाय दादुले कितू बायल धुताय ते. हें सगळें पोन्ने कोरारां पळय घडटालें तें बंद करपाक जेजू येयलो हें वायट बंद करपाक. हें वायट बंद करून संवसाराचें तारण जावचे खातीर. जेन्ना हें बंद जातलें तेन्ना मनशाक थारण मेळटलें जण एक मनशाक. मनशाच्या जिविताचो हो पडे वायट पडे गूण आहा कुडीचो जावं ना जाल्यार कुडीचे आशेचो ना जाल्यार संवसारी वस्तूंचे आशेचो हेजें पयलें आमी हें थाऱ्यार उडोवपा जाय सगळें बंद करपा जाय देंवचाराक आमचे कुडींतलो आमी धाडावपा जावो. तेन्ना जेजू म्हणटा की आमचें तारण जातलें. संवसाराचें तारण जावचे खातीर आतां कितें आमगेलें कातोलिकां उलय आमी कातोलिकांचें तारण जावचे खातीर कातोलीक खंय पावले चोय कोणूय जेजू भाशेन कोताय ना. सगलीं संवसाराचे आशेक ना जाल्यार कुडीचे आशेक लोबदलो आहाय सगलीं. आतां काजार जायनासतना देखून हें लिवींग टुगेदर म्हणटा तें आतां गोंयकारांगे देखून जालां. कोर्ट मॅरेज कोताय आनी मागीर हिंगा थिंगा रावताय वचोन जालें म्हणटाय काजार. इगोर्जीन तूं काजार केलो ना सातवो साक्रामेंत इगोर्जीन जोडलो ना हो संवसारय जोडलो तेणी. तो आनीक देवाक सोर जायना. जे मेरेन तूं पवित्र साक्रामेंत जोडना काजाराचो ते मेरेन पातक कुडीचें आदारपाक जायना. तर हें कातोलिकांक शिकयतलो कोण? तेंची माय पाय खूंय गेली? मेली ना? ही केल तेंगे माय पाय जिती आहाय, मेलो न्हय, पूण तेंकांय खबर ना ती. तर तेंकां सांगतलो कोण? माय पायक or ही काजार आतां लिवींग टुगेदर रावताय ती, ना जाल्यार ल्हान भुरगीं आहाय ती मागीर तेंची कोतली वाडोवन. तर हेंकां सांगतलो कोण? हें सगळें हिंगा थिंगा सगळें वायट दाखयताय तें चोयन ती शिकताय मागीर. सगळें चलत म्हणटाय ती कोताय आतां. संवसारांत तूं दीस काडल्या पुरो, तूं वायट कर, कितें कर, काजार जायनासतना राव, सिवील कर आनी राव, नाजाल्यार व्हंकल न्हवरो भोंव, कितें भोंव. कोण व्हडली मागीर कांतरांचेर काडटाय आमी 7 वर्सां मोगान भोंवलीं आनी हें भोंवलीं तें भोंवलीं, सगळें वायट. भुरग्यांगेले मोनां ही कोंपताय, ही ईक घाताय भुरग्यांगे मोनां. ही कांतरां हे तियात्र कॉमेडी भुरग्यांच्या मनांत वीक घाताय आनी मागीर भुरगीं तुमगेलीं मागीर एबोशन करपाक पावताय. तर हेंच्या मनांत घालतलो कोण? हेंचो कोण जबाबदार आतां हेंकां थारोवण दिवपाक? गोंयच्या कातोलिकांक थारोवण दिवपाक कोण जबाबदार? कोण आहा? गोंयची कातोलीक केन्ना येतली? सिंदां केदो येतली? भेरेले पड मोनां सगल्यांची भेरेले, दोळे आहाय पूण कुड्डी जाले, कान आहाय पूण आयको येना, भेर जालें सगलीं. तर हेंचे दोळे आनी कान केदो उगडटले? जेन्ना कोणूय प्रवचन करतलो पवित्र आत्म्यान भरोन, जो कातोलीक पवित्र कातोलीक जायन पवित्र आत्म्यान भरोन जेन्ना प्रवचन करतलो तेन्ना पवित्र आत्मो हांच्या मनाक हात लायतलो आनीक तेंकां दाखोवन दितलो की तुमी करतात, तुमी आसात तें जिवीत वायट. तूं तर आयज फर्स्ट टायम तर म्हगेल्या चॅनलाचेर येयला आनीक तुका हो तर व्हिडियो फर्स्ट टायम मेळ्ळा जाल्यार तूं पयलो पवित्र जावं, एकोडे तेकोडे धाडनाका. भुरगीं जावं, जाणटीं जावं, ओर मोदे दादी जावं, कोणू जावं, म्हगेल्या डिस्क्रिप्शनान वचाय 5-10 मिनटांनी तुमी पवित्र कातोलीक जातोलीं आनीक तुमगेलो घराबो तसोच तुमगेल्या सोयऱ्यांक शेजऱ्यांक सगल्या गोंयकारांक तुमी उपयोगाचीं जातोलीं. गोंयकारांचें थारोण तुमी तांकां जोडून दितोलीं. गोंयकारांचें थारोण जावचे खातीर देवान जेजूक संवसारांत धाडलो. तर आतां गोंयच्या कातोलिकांचें आमी तारोण करपाक वावरया, जें जेजून आमकां सांगिलां तें आमी करया. 18 जीं कोण जेजूचेर बावाट थेवतात तांकां कास्तीचें फॉर्मोण ना, पूण जीं कोण जेजूचेर बावाट थेविनात तांचेर कास्तीचें फॉर्मोण पडलेलें आसा. कित्याक तांणी देवाच्या एकल्याच्या पुताचेर बावाट दवरूंक ना. तर आमगेलो देवाचेर जेजूचेर बावाट ना म्हणून आमकोडे अजापां मिलाग्रो जायनाय गोंयांत. गोंयांत कातोलिकां कडेन अजापां मिलाग्रो गोंयांत जायनाय. कित्याक? आमी सातां बगले वेलांकणी माड्रास हितूंतल्यान पयस वेलांकणी धांवताय आमी, गाडी सारक्यो फूल आसताय, लुगार मेळना, मागीर गोवोरमेंटाक झगोटाय आनी एक्स्ट्रा गाडी घाल म्हणून. कितें करूंक? सेतेंब्रां नोयना वचपाक कितें करूंक? देव थिंगा आहा, वेलांकणी देव आहा, सायबीण वेलांकणी आहा ना. तुमगेल्या जिवितांत मिलाग्र जावपा जाय, तुमी पवित्र जावपा जाय, धांवन कितें कोताय? जी कोण जेजूचेर बावाट ठेवतात ती सायबिणीचे बावाट ठेव म्हूण सांगिल्लें गा. वेलांकणी कोण आहा? सायबिणी आहा, सायबिणीचे बावाट ठेव म्हूण सांगिला. आनी हुंय व्हडले गोंय गेले कोण आहा? साय देव आहा. व्हडले गोंय कोण आहा? गोंय साहेब आहा. पांच जुजे वाज हिंगा वयताय सगलीं. सो कितें करपा हें? हिंगा आमकां देव सांगता, जेजू सांगता, जीं कोण जेजूचेर बावाट ठेवतात तांकां कास्तीचें फॉर्मोण ना. तर आमगेलो भावाट देवाचेर ना, आमगेलो सायबिणीचेर, सांताचेर आनी हुरसांचेर. गोंयांत कितू हुरीस जाल्या, वाडत वयता दिसान दीस. कांय वर्स जालीं मायण येयलो बांदा वयलो हुरीस म्हणून, एक 10 वर्स जालें आसतलीं, 15 धरया तुमी. पयलो आसलो ओल्ड गोवा पिड्याचो हुरीस म्हणून, ओल्ड गोवा इगोजी आहा पिड्याचो हुरीस. तर एश कोन्न हे हिंगा थिंगा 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 आमगेलो भावार्थ आमी थेजेर दवरला आनीक आमगेलो देवाचेर ओर जेजूचेर भावार्थ ना. तेका लागून आमकां कितें जाता, तांचेर कास्तीचें फॉर्मण पडलेलें आसा. गोंयच्या कातोलिकांचेरय कास्तीचें फॉर्मण पडलेलें आसा. नांवां कातोलीक, तूं इगोर्जी रेजिस्टर जालो, तुगे फामील कातोलीक, तूं बॉर्न कातोलीक, तेजेर कांय ना तें. जेजून कांय बरयलो ना हिंगा. तुमी जल्मांत आम कातोलीक, तेका लागून तुमी स्वर्गार वेतेल्यात, तुमकां दुयेंस लागचें ना, तुमी वायट भोगची नात, तुमचे गोरीबसाण लाचारीपण येवचें ना, हूंय बरयलो आहा. तूं जल्मान कातोलीक जाव ना जाल्यार तुमी लोकांक कोनवेटेर कोन्न कातोलीक करयाय, कांय फायद ना. फकत गरजेचें म्हत्वाचें म्हणटाय तें कातोलीक तूं पवित्र जावपाक सगळें वायट सोडून, ना जाल्यार तुमचेर कास्तीचें फॉर्मण पडलेलें आसा. कित्याक तांणी गोंयच्या कातोलिकांनी देवाच्या एकल्याच पुताचेर भावार्थ दवरूंक ना. जेजू मागणें आयकना म्हणटाय ती, देव मागणें आयकना, म्हाजी हिंगा थिंगा भोंवताय सांगील थिंगा. तर तुमचेर फॉर्मण पडलेलें आसा, तुमी ऑलरेडी पातकांत आसाय. फॉर्मण म्हळ्यार कितें, जें फॉर्मण हेजेर मारलें कोणाचेर, लुसिफेराचेर देवान, तेंच फॉर्मण दर एक मनशाचेर आहा. जो मनीस पातकांत जियेता, वायटांत आहा, जो दर एक मनीस जो पवित्र कातोलीक ना, तेजेर पातकाचें फॉर्मण पडलेलें आसा, तांचेर कास्तीचें फॉर्मण पडलेलें आसा. आनीक मागीर हे वायटाक लागून मनशाचें कूड वो मनशाचें जिवीत फकत पवित्र रावन जियोवपाक देवान रचिलां मनशाक. फकत पवित्र रावल्यार मनशाक दुयेंस लागना, ना म्हणून कुडीक कसले त्रास न्हय, ना म्हणून पयशांचे वाटेन कांयच उणें ना. केन्ना जेन्ना फकत मनीस दर एक मनीस पवित्र कातोलीक आसतलो तेन्ना मनीस फकत हे बरे भाशेन जियेतलो जेन्ना देवाची पद्दती मनशाक पडे रचिला ते पद्दतीन मनीस जियेलो जाल्यार मनीस संवसारांत सुखी आसतलो. तुमी देवा कडेन मागनाका सुखी कर म्हजो घराबो म्हणून. दर एक मनशाच्या हातींत आहा तुगेलो घराबो सुखी करपाक, आनीक फकत तूं पवित्र कातोलीक जाल्यारच तो घराबो सुखी जातलो. ना जाल्यार तुमी कांतर म्हळ्यार सुखी कर म्हजो घराबो म्हणून कितें म्हळ्यार तुमगेलो तुमचेर म्हणल्यार जेजून म्हणलां तुमचेर कास्तीचें फॉर्मण पडलेलें आसा. तर हें पडलेलें आसा कास्तीचें फॉर्मण, कितको काडपाचें तुमचें काडपाक कोण सांगना. तुमकां लोक म्हणटा येयच रेतिराक तुमचें कास्तीचें फॉर्मण आहांच, तुमी जिवीत भर मरो पासून खुरीस घेवन कास्तीचें फॉर्मण घेवन तुमी जियोवपाचें, पूण तुमी रेतिरा येय कितें फायदो आहा? तुमी वायटांत आसोन तुमकां रेतिरां आपयताय, तुमकां रेतीर आतां युट्यूबाचेर चोय म्हणटाय, कितें तेच कर म्हणटाय, लादीन कर म्हणटाय, ह्या खुर्साक वांगवण कर म्हणटाय, त्या खुर्साक वांगवण कर म्हणटाय, त्या सांताक वांगवण कर म्हणटाय, वेलांकणी आंगवण कर म्हणटाय, हें सगळें कित्याक लागून जालां? आनी हें कास्तीचें फॉर्मण काडपाक तुमकां कोण शिकयतलो? आतां तुमकां सांगिलां डिस्क्रिप्शन आसाय, 5-10 मिनटांनी पवित्र जाय कास्तीचें फॉर्मण गेलें फिनीश. आनीक आयज सान तुगेल्या जिवितांत बरेंपण येवपाक लागतलें. तर 24 वरां हो व्हिडियो तुगेल्या घरांत घालून आयक आनीक बरय, आनीक तुगेल्या तोंडान युट्यूब रिकॉर्डिंग कर, मोबायलाचेर रिकॉर्डिंग कर, म्हजे भाशेन मोबायल मुखार दवर उलय, सगळें प्रवचन कर आनीक युट्यूबाचेर घाल, आनीक सदांच कर, आनीक तेन्नाच तुगेल्या जिवितांत बरेंपण येतलें. पवित्र आत्मो तुज्या जिवितांत तुका सगळ्यांक आदार करपाक पवित्र आत्मो तुज्या सांगाताक आसतलो. पवित्र आत्मो तशेंच जेजू आनीक सर्गीचो बापूय तुज्या भितर आसतलो. आनीक हो आसा निवाडो. संवसारांत उजवाड आयलो, पूण मनशांनी उजवाडा परस काळोखाचो अदीक मोग केलो. कित्याक तांचीं कर्तुबां नश्टीं आसलीं. खरेंच खोटेपण करतात ती उजवाडाक कांटाळटात. आनीक आपलीं कर्तुबां कसलीं तीं कळोन येयना जावंक उजवाडाक येनात. पूण स्वता प्रमाणें चलतात तीं आपल्यो करण्यो देवाचे कुशे प्रमाणें केल्यात म्हूण उगडापी कळोन येवचे खातीर उजवाडाक येतात. तर आमकां सांगून दवरलां गोंयकारांक की आमी सगळे पातकी. तर आमी सगळे पातकी जाल्यार आतां करपाचें कितें? जो मनीस पातकांत आहा तेजेर दुयेंस येता, तर तुमी दुयेंसां जियेतलीं? आमी सगळे पातकी. तुमगेलीं भुरगीं जाता आसतना प्रोब्लेमां जातलीं, डावन सिंड्रोम जातलीं ओर डिजेबल जातलीं. हें तुमी भोगूं जिवीत भर तेंगे काडूंक तुमी तयार आहाय? तुमगेल्या काजारी जिवितांत घुसपट जातली, घोव दुसऱ्या हाडल्यान धांवतलो, बायल दुसऱ्या हाडल्यान धांवतली, हें तुमी भोगूंक तयार आहाय? तुमगेलीं भुरगीं वाडटलीं, ड्रग्सां लागतलीं, एबोशनां लागतलीं, हें तुमी भोगूंक तयार आहाय? तर आमकां हिंगा जेजू म्हणटा खोटेपण करतात तीं उजवाडाक कंटाळटात. तर आतां तुमकां हें सगलें तर वायट तुमकां जिवितांत भोगूंक नाका. तुमी पिशांचे भाशेन जियेतलीं, पिशांचे भाशेन तुमी त्रास कश्ट त्रास सोंसून तुमी मांद्रेर पडोन ना एक्सिडेंट जायन फोडफोड्यान मरतलीं, हें सोंसपाक तुमी तयार आहाय? हें तर तुमकां वायट तरी कांय नाका जाल्यार जेजू म्हणटा आतांचे आतां पवित्र जायात. भिनाकाय उजवाडा बगले येवपा भिनाकाय. आपूण पातकी म्हणून हेंगेलें तेंगेलें आयकोन कांतोरिस्तांगेलें तियात्रिस्तांगेलें कॉमिडियनागेलें आयकोन तुमी तेशी रावं नाकाय. तुमी फकत मुगे डिस्क्रिप्शन आसा 5-10 मिनटां भितर तुमी पवित्र जालीं, तांकां सगल्यांक मागीर तुमी पवित्र करूंक वावराय. जे लोकांक वायट शिकोवण, वायट बुद्दी, वायट भुरग्यां संवय दाखयताय, वायट भुरग्यांचे मतीन घालताय, ते भाशेन मागीर तुमगेलीं भुरगीं वायट जाताय. भुरगीं बेस्ती वायट जायनाय. जे मामा डाडा पड तांकां कितें दाखयताय, मामा डाडागे पड जिवीत आहा, मामा डाडा चोयताय, तेंची भुरगीं चोयताय आनी मागीर भुरगीं वायट दुयेंसां भुरग्यांचेर रडटाय ल्हान आसतनाच. पूण स्वता प्रमाणें चलतात तीं आपल्यो करण्यो देवाचे कुशे प्रमाणें केल्यात म्हूण उगटापी कळोन येवचे खातीर उजवाडाक येतात. तर तुमकां तर आतां देवाचीं भुरगीं जावपा जाय जाल्यार तुमी हें वायट केलें तें तेजी दूख दोन आतां निमाणें शुक्राराक नाजाल्यार निमाणें ब्रेस्ताराक ना निमाणें सोनवाराक तुमी दूख दोन तूं म्हणटरी देवा काकलूट म्हजी कर, काकलूट करून दाखय आनी कितें कितें म्हणटली, सगळें शिरीपणपा न्हू वेस्ट. जे मेरेन तुमी पवित्र कातोलीक जायनाय तुमी निमाण शुक्रार करयाय, ना जाल्यार शिंजे बुधवार करयाय, ना जाल्यार कितलीं फेस्त करयाय, ना क्रिसमस करयाय, इस्टर करयाय, कांय फायद ना. एक दुयेंस तुमी वचपाना ना म्हूण गोऱ्याब्याचेर उजवाड आसपाना. मागीर भुरगीं नाय म्हणून तुमी हिंगा थिंगा खंयचो दोतोर बरो आहा, खंय दुबाय गेल्यार भुरगीं जाताय, लंडन येयल्यार भुरगीं जाताय, मागीर तें करूंक भोंवताय. हें तर तुमकां वायट तरी कांय नाका जाल्यार एकूच उपाय, आतांचे आतां वायट सोडून देंवसाराक नाकारून आमी देवाक भास दिया. हांव आसा तुजी चाकोरन, तुज्या उतरा प्रमाणे जावं म्हजें सोवें. उतरां उतर म्हळ्यार कितें? जेजून सांगिलां वचात खबर पुरगुटात आनीक सगल्यांक शिकयात, म्हजें शीस करात, सगल्यांची दुयेंसां बरीं करात, देंवसार काडात. ही जावन आसा देवाची खोशी. जावं म्हजें सोवें तुज्या उतरा प्रमाणे. तर जेन्ना तूं वायट सोडटलो, देवाक भास दितलो, देवा हांव आसा तयार, आनी तेन्ना तुजे भितर पवित्र येतलो. तूं जेन्ना सगळें वायट सोडटलो आनीक आयज सावन तूं हें प्रिचींग करून युट्यूबार घालून तूं पवित्र कातोलीक जायन, तुजें सगळें वायट नपयत जातलें. तशेंच एक एक करून गोऱ्याबाचो वांगडी तुजो पवित्र जातलो. कित्याक देवाचें उतर आहा, देवाचें उतर केन्नाच फाल्स जायना. गुगलाचेर मारून चोयात, तुका लागून एका मनशाक लागून तुजो आख्खोच गोराबो साल्वार जातलो. तर आमकां सारकें गरजेचें दर एक कातोलिकांक आमकां हें सगळें वायट तर आमगेल्या जिवितांत नाका. आमगेलीं भुरगीं बरे भाशेन वाडपाक जाय जाल्यार आनीक तुमी नवीं काजारी जाताय जाल्यार तुमगेल्या जिवितांत भुरगीं डावन सिंड्रम पिशीं आनीक पांगळीं जालोलीं तूं नाकाय जाल्यार एकूच उपाय, आतांचे आतां पवित्र जावपाचें. आनीक आनीक राव नाकाय, उठ नाकाय, कोदला वयले देखून उठ नाकाय, कुर्से वयले उठ नाकाय, गोडे देंवचार तुमचें तुमचो घात घेत तुमकां जिवेशी मारीत. तर उजवाडाक येवपाक भिनाकाय. हेकाच लागून आमकां आतां कळ्ळां की जेजूक हेकाच लागून संवसारांत धाडलो, मनशा कुळाक साल्वार करपाक लागून, वायटांक साल्वार करपाक लागून. जेजून देखून म्हळां हेजे गुगलाचे मानसुये, हांव बऱ्या मनशां लागून येयला ना म्हणून, हांव वायटकारांक लागून येयला. जो लोक वायटान आहा तेका पवित्र करून बरें जिवीत संवसारांत जियेन दुसऱ्यांकूय साल्वार करपाक, तशेंच मागीर लांब जिवीत जियेले उपरांत स्वर्गार वचपाक, तेका लागून येयला जेजू. आनीक आतां परतून येतलो मनशाची जोडटी करपाक. आतां हो आमकां देवान इतलीं वर्सां 2021 जालीं, हीं वर्सां आमकां देवान चान्स दिलोलो पवित्र जावपाक. तर कातोलीक आजून पवित्र जालेंय ना. कितू पवित्र जालीं गोंयांत कातोलिकां, कितू आहाय म्हजे भाशेन कितू मेळटलीं? म्हाका पवित्र जाल्यार 6 म्हयने जाले फकत. तर तुमकां आनीक टायम उरलेलो ना. It is better late than never. आज आज पवित्र जाय, सगल्यांक व्हिडियो शेअर कराय आनीक तुमलोय व्हिडियो घालाय वॉट्सॅपाचेर, सगळ्याक वच दी. जेजून आमकां हो इतलो टायम दिलो आपूण परतून येतलो म्हणून, पूण आजून आमकां ही एक सवलत आहा, आमकां हो एक चान्स आमकां देवान दिलोलो आहा. तूं आयज तर जितो आहा, तूं हुस्कार घेता जाल्यार आतांचे आतां पवित्र जाव, आनी आनी राव नाका. सगल्यांक भोगोश आनी काबार कर. उपरांत जेजू आनीक जेजूच्या शीस जुदेवाच्या प्रांतांत गेले. थंय तो तांच्या सांगाताक रावलो आनीक स्नान दितालो. सालिमा लागीं आयोनात थंय उदक चड देखून जुवांवूय स्नान दितालो आनीक लोक थंय वेतालो आनीक स्नान घेतालो. जुवांवाक अजून बणकोणीत घालूंक नासलो. एकदां जुवांवाचें च्या कांय शिसांनी एका जिदेवा लागीं शुद्धी विशीं विवाद सुरू केलो आनीक जुवांवाशी येवन तांणी म्हणलें, राबाय, जॉर्दाना पलतोडी जो तुज्या सांगाता आसलो आनीक जाचे विशीं तुवें गवाय दिल्या आनीक जाचे विशीं तुवें गवाय दिली तो पळय आपुणूय स्नान दिता आनीक सगळो लोक ताचेशी वेता. जुवांवान जाप दिवन म्हणलें, देवान दिल्ल्या दिल्या देवान दिल्ले शिवाय कोणाक कांयच मेळना. हांव क्रिस्त न्हय, पूण ताचे मुखार वचूंक देवान म्हाका धाडला अशें हांवें सांगलां म्हूण तुमीच म्हजे विशीं गवायकी दितात. होकल म्हणल्यार न्हवऱ्याची, ताका लागीं आसलेलो न्हवऱ्याचो इश्ट न्हवऱ्याचो ताळो आयकून व्हडे खुशालकायेन मुरगट्टा. हीच म्हजी खुशालकाय, ती आतां बरोवन आयल्या. तो वाडत वचूंक जाय, पूण हांव जाल्यार अदीक अदीक ल्हान जावंक जाय. तर हिंगा आमकां दर एक कातोलिकाक कळपाक गरजेचें, जेन्ना दुसरो मनीस जो पळय कातोलीक ना तो तुजे लागीं येता, तुका विचारता जेजू देवाचो पूत न्हय, तुका सांगता आनीक अशें अशें बायबलाचें सगळें आड उलयता, तेन्ना तुमी ताका कितें जबाब दिवपाचो? की जेजू तुगेल्या जिवितांत वाडत वचूंक जाय. जेन्ना जेजू तुगे जिवितांत वाडत वयतलो तेन्ना तूं पवित्र जावंक देंवचाराक नाकारूंक पावतलो. आमी गोंयकार कातोलीक फाट कित्याक उरल्याय? आमगेलो बायबल घेयलोलो तेच सुवातेर आहा, तो मागीर समुदाय भायर काडटाय ना जाल्यार एका भायर काडटाय. सायबीण घराक वयता त्या दोणा कितें रिडींग करूं, बायबल रिडींग आहा जाल्यार, ना जाल्यार थोडीं तेर्साचें आसताय, पूण ताका कांय इफेक्ट आसना. कोणाकलें दुयेंस बरें जायना, घरांत सगळीं दुयेंसान सारकीं काबा जालो आहाय. तरूय पूण बायबल वाचल्यार कांय जायना. तेका लागून गोंयकारांनी खूब सोडला आनी सगळीं गाडी स्टार्ट मारून धांवली वेलांकणी. ना जाल्यार खूंय झोरीको उदक मेळटा जाल्यार कोण झोरीको वचोन न्हांवताय खुंयचे हिंगा पांच जुजे वास थिंग झोरी खोडे ते झोरी उदक वयल्यान घाताय. एश कोन सगळ्या वस्तूंचेर मनशांगेलो भावार्थ जाला आतां. तर हे मनशांक तुमी सांगपा जाय जे मेरेन तूं कातोलीक जायना, हेंचो हिंग बरयलां जेजून, हेंचो सांगलो आहा हिंगा हेणें जुवांवान की तुमी जेजूगेलो बातिजाद घेवपाक जावो, जेजू तुमगेलो जिवितान वाडोवंक जावो. ना जाल्यार मुगे व्हिडियो तांकां शेअर कोरया डायरेक्ट. तुमी कोण प्रश्न कोताय, कोणा तो दुबाव आहा जेजूचेर, जेजू कोणेच देव, तांकां मुगेलो व्हिडियो शेअर कोरया. ना जाल्यार तुमी सांगाय, तुमी सांगिल्लें हांवें सांगिल्लें एकूय. दर एक कातोलिकान पवित्र जायन आमी हो एवांजेल परगटूंक जावो. तेज उपरांत आमी इगोर्जी मिसा वचपाचें, खूंय जावं, गोंया जावं, लंडना जावं, दुबाय जावं, खूंय जावं. बेस्त इगोर्जी वयता तें कांय फायद ना. आमगेल्या जिवितांत जेजू वाडत वचूंक जाय. पूण हांव जाल्यार अदीक अदीक ल्हान जावंक जाय. जेजून हें सांगिल्लें, तुका तर सर्गीच्या राजार भितर सरपाचो जाल्यार तूं सगळ्यां परस ल्हान जावंक जाय. आयज जुवांवूय तें सांगता, सांजो सांज्यांव. पूण आम कितें, आम बरो सांजो बरें कोप मारताय आनी मागीर देंवसारा वडगताय. कातोलिकांगे कोप मान मान देंवसार सारको व्हड जालो आहा. आनी तेका लागून आतां गोंयांत सोडटाय गोंयकार चोय, कोवीड दुयेंस येयलां सगळें काम वचोन गोंयांक सोडटाय, बसोवन दवरलो आहाय सगळ्यांक. तरी तूं कारण हो गुन्यांवकारी कोण? कोवीड दुयेंस गुन्यांवकारी, चायना गुन्यांवकारी ना. दर एक कातोलीक गुन्यांवकारी, कित्याक गोंयकार कातोलीक पवित्र न्हय. खंयच्या कातोलीक जावं, सगळे कातोलिकांनी पवित्र जावपा जाय. ना जाल्यार तुका जिवितांत कांय बरें ना. तुमी अदीक अदीक ल्हान जायत जावपा वचपा जाय गोंयच्या कातोलिकांनी. ल्हान जावप म्हळ्यार कितें, कितें सगळ्यांक सोजमणी दिवपाक. हो बायबल आमी सगळ्यांक सोजमण दिया, सगळ्यांक पवित्र कातोलीक करया आनी आख्ख्या गोंया अजापो मिलाग्रिनी भरया. तर हिंगा आमकां मेळटा की बातिजादाचे वयर की जो मनीस बातिजाद घेना कातोलीक इगोर्जेंत, जो मनीस बातिजाद घेना तो मनीस तेणें क्रिस्तांव देखून म्हणपाचें न्ही. जो मनीस कातोलीक इगोर्जेंत बातिजाद घेना त्या मनशान क्रिस्तांव देखून म्हणपाचें न्ही. तूं जेजू गेलो गोंवळी जातलो जेजून सांगिला ते पद्दतीन. देवागेरी पद्दती आहा. तूं हुंय वचोन तुका हुंयचे होणां बुडयलो जाल्यार तूं पवित्र जाता ना. तूं अमके भाशेचे कपडे घालून तूं ते होणां बुडवलो तूं पवित्र जाता ना. हे सगळे तुमची फकाणां कोताय. तर तुका तर खरेंच देवाचे भेटवणेंत भाग घेवपाचो जाल्यार तुवें पवित्र कातोलीक जावपाचो. ना जाल्यार तुगेलो हो दुसरो धर्म आहा तो कित्याक शिरी पडपा ना, पवित्र कातोलिकां भायर आहा तो. आनीक जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो तेन्नाच तूं जेजूचो शिस्त जातलो. जेजू गेलो शिस्त जातलो जाल्यार तेका पद्दती आहा. जेजूगेले शीस दर एक कातोलीक जावपाक फकत शकता. दुसऱ्याक कातोलीक जावपाक, दुसऱ्याक पवित्र जावपाक चान्स ना जे मेरेन तो मनीस कातोलीक जायना. तूं जेन्ना पवित्र कातोलीक जातलो तेन्ना तूं जेजूचो शीस जातलो. आनीक तेन्नाच जेजून म्हणलां म्हजी मेंढरां म्हजो आवाज आयकतलीं. गुगलाचें मानचोय म्हजी मेंढरां म्हळ्यार कितें? जीं पवित्र कातोलीक आहाय तीं. आमकां आतां गोंयकारां कोणा आयकिना भेरेलो आहाय कित्याक पवित्र कातोलीक जालो ना गोंयकारां. हेका लागून कातोलिकांक एकूच वस्त गरजेची, सगल्यांक भोगसून वायट विसरोन मनाक शांती हाडून मन साफ दवरून हें पळय गोंयांत कॉम्पिटिशन पळय वचलां युट्यूबाचेर ओर शेजऱ्या मदें सोयऱ्यां मदें ग्रेस्कायचें ओर नांवाचें ओर तुगे टॅलंट म्हणटाय तें वाडोवपाचें, हें सगलें आमी सारकें बंद करपा जाय. तेन्नाच की तुका सोयेक मेळटलो पवित्र जावपाक. जे मेरेन संवसाराच्यो राडयो तुज्या मोतीचेर आहाय, तुगे मनान आहाय, तुगेल्या जिवितान तुगे घोराब्यान आहाय, तुमचें निसणटनूच जायत कडेन मेळटा बायबलाचेर गुगलाचेर मानसुये. हिंगा बंद करया, फाल्यां कंटिन्यू करचें. Thank you Holy Spirit, आमेन. रोजार करया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जेजूच्या नांवान बापा हांव मागणें करता तुका, मारियो आनी ताजे फामिलीक, फ्रांस्किना फेरांव आनी तिजे फामिलीक, जॅकलीन आनी ताजे फामिलीक, त्योदोमिरा रोशा आनीक ताचे फामिलीक, कॉलेत आनी ताजे फामिलीक, जॉन्सी आनीक ताजे फामिलीक, सुकोर आनीक ताजे फामिलीक, जेसी आनीक ताजे फामिलीक, हेनरी आनीक ताजे फामिलीक, पियेदाद वाज आनीक तिचे फामिलीक, मोरियान आनीक ताचे फामिलीक, जिपोट आनीक ताजे फामिलीक, क्रिस आनीक ताजे फामिलीक, तशेंच युट्यूब लायव आसा ताका आनीक ताजे फामिलीक सगल्यांक तूं बरे भाशेन राखून सांबाळून दवर. सगल्यांचीं दुयेंसां बरीं कर, अल्सराचें दुयेंस, भिंडांचें दुयेंस, जोऱ्याचें दुयेंस, diabetic, cholesterol, high blood pressure, low blood pressure, kidney failure, pancreas failure, dialysis, लंग्सान उदक जालें तें, हार्टाचें प्रॉब्लम, आर्टरीज हार्टाच्यो ब्लॉक जाले त्यो, तकलेन सोडलें ती, आवट जालें ती, पीस जालें ती, मेंटल जालें ती, बुरशेलें ती, बूल येयलें ती, तकलेन भेरयलें ती, हीं सगळीं दुयेंसां तांची तूं बरीं कर. आनी कसल्यो आडखळ्यो तांच्या घराब्यांत आसात, जिवितांत आसात, कामाच्या सुवातीचेर आसात, ह्यो सगल्यो आडखळ्यो तूं तांच्यो मेकळ्यो कर, सुटाव्यो कर आनीक तांकां जिवितांत मुखार वचपाक एक येश तूं तांच्या जिवितांत दी, जिवीत तांचें सोंपें कर आनीक कोवीड दुयेंसांनी तांकां राखून सांबाळून दवर. तशेंच तांचे पगार वाडय, पोस्ट वाडय आनीक जीं बिजनस करतात तांचो बिजनस वाडय आनीक जीं नवीं मेंबरां बिजनस सोदतात तांकां व्हडले कंपनींत जायत्या पगाराचे बिजनस फावो कर. तशेंच सगल्यांच्यो चुकी तूं वायट जिवीत कुडीच्यो वंदावण्यो ह्यो सगल्यो तूं तांकां दाखोवन दी आनीक सगळीं चिंतनाय तांची शांती पावय आनीक जीं कोण गोरेब्याचे मेंबर जे मेंबर आतां कोविडाक लागून कंपनीन बसोवन दवरल्या तांच्यो कंपनी परतून चालू करून तांकां परतून कामाचेर चडय, पगार वाडोवन, पोस्ट वाडोवन आनीक ह्यो सगल्यो हीं सगल्यो अजापां ह्यो सगल्यो मिलाग्रो तांच्या जिवितांत जाल्या त्यो पळोवन तांकां पवित्र जावपाकूय तुजी कृपा दी, तुजो मोग तांचेर तूं दवर. ही सगळी मागणी तुका करता हांव स्वर्गीच्या बापा, तुज्या एकल्याच चोडा मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, आमेन.